नमस्कार. आयज आमची सातेरी भगवती देवळांत आसा आमी आनी हांगाच्यान आमचे वारकरी पदयात्रा करता. आयज हळड्यांचे सगळे जाण आषाढी एकादशीच्या निमतान तांकां हांव शुभेच्छा दिता. आयज हांगासून जे पदयात्री वयतात त्यांच्या आरोग्या कडेन बरें देवान लक्ष दिवचें आनी पंढरपुरात ते बऱ्या भशेन पावचे आनी थंयच्यान देवाचें दर्शन घेवन एकादशी पूर्ण करून हांगासर परत हळदोरान येवचें अशें मना पासून देवा कडेन मागता. आनी देवी सातेरी भगवतीची तेंचेर कृपा आसची. हे सगळ्या वाटेर अख्ख्या वाटेर तेंचे हांगासून जे पंढरपूर यात्रा जातली तेजेर आसची अशी प्रार्थना करता आनी सगळ्यांक परत एकदा ह्या पदयात्रेची शुभेच्छा दिता. आमची नेई वारी केल्या 5 वर्सां जाली. 5 वर्सां आमी वयता. म्हाका 8 वर्सां जाली. आमी आमची गेल्या आनी आतां आमी वयता. बरे भाशेन हातून पासून वचून सगळे येयले केन्ना कोणाची किटकीट ना वारी. म्हाजी एक्चुली 12वी वारी पूण हांवें केल्ली वारी न्ही 5वी वारी जी आमी तयार केली वारी आतां लोकांक उलयल्या वारी तयार केली 5वी वारी. आयज पासून आमची वारी आमच्या हेजेर आमी चालू केल्ली आहा आनी आमच्या हेजेरूच आहा प्रत्येकाचो आदार घेवन. तेन्ना ही वारी फाटबळ दिला आमच्याच तेंच्यांनी जिल्लोवन गेल्या तेंच्यांनी म्हाका फाटबळ दिवन हांवें फुडें वारी केली आमची सुरू तारीख आमी हळडूनसून वारी काडल्यार आमकां हे 5वें वर्स जालें. आमी वारी दुसरे वारीक वयताली. आमकां दिसलें की आमच्या वारकऱ्यांनी काडून आमी वारी काडची आनी आमी ती आयज 5वें वर्स आमी कंप्लीट करता. तेन्ना देवा कडेन मागता आमी तेंचे देवान आमकां बरो सुशोग सगळ्यांक बरे भशेन हाडचें. ही वारी करपाक लागून आमी खूब कश्ट काडलेले. आमकां 5 वर्सां जाली ही वारी आमी करता. सातेरी भगवतीच्या नांवान